विसा उपरांत तुमकां येवकार। दक्षिणायन अभियान आनी लेखक दामोदर मावजो हांच्या समर्थकांनी बुधवारा पणजेत मावजो हांकां मेळिल्ल्या धमके आड निदर्शनां काडली। कितेंय जावं पूण गोंयचें नांव पिड्ड्यार जावपाक जायना। गोंयकारांचो एकवट हो म्हत्वाचो। लोकांचो मोग असोच मेळचो म्हण ह्या वेळार मावजो उलयला। RDX गो खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स। गोयचे एक आघाडीचे लेखक, भारतीय लेखक म्हणटलो हांव तांकां, साहित्य अकादमीचे अवॉर्ड विनर दामोदर मावजो हांचें नांव जे गौरी लंकेश मर्डर सस्पेक्ट धरलात तांच्या डायरी भितर मेळ्ळा। सहगल, गीता हरिहरन, के सच्चिदानंदन, शशि देशपांडे, सारा जोसेफ, they have written to the president of the Sahitya Akademi, Dr. Chandrasekhar Kambar, and this is what they have written. It is with a sense of considerable anxiety and dismay that we who belong to the community of writers, a community which holds fast to democratic and secular values enshrined in our constitution, have noticed recent developments relating to writers. We are specifically pointing to the news that Konkani writer and Sahitya Akademi award winner Damodar Maozo has been so badly trolled and threatened that the Goa police has decided to provide him and his family with police protection. It is inconceivable that a gentle, soft-spoken man like Maozo should earn the ire of anyone, let alone the vicious lobby which is trolling him. करतात पळय तो काळो पयस करून आमकां उजवाडाकडे वचपाची गरज आसा आणि त्या उजवाडाची तुमची एक एक मेणवात किंवा पणटी हांगा आसा पळय तांच्या हातान जर आसली जाल्यार आमच्या देशांत भरपूर उजवाड येवपाची खात्री आसा। म्हणटकच आमी हेच निमित्त करूया, आमी सगळे एकठांय जावया आणि आमी गोंयकार म्हळ्यार कितें तें आमी सगळ्या पुराय देशाक दाखोवन दिवया आणि अशे तरेन आमी जर एकठांय आयले हेच शक्य जातले हांव तुमचे कडेन मागता। जाय की डायव्हर्सिटी आमच्या देशांत जी आसा ती आमची धन दौलत, ताजेर तांणी उत्तरय दिल्लें। पण आज हांव परतून सांगता, एक लेखक म्हूण तेन्ना जो हुस्को प्रगट आयलो, आज आसामात कितकें चल्लां तुमकां खबर आसा? रोहिंग्या जे आयल्यात तांकां धांवडावपाचे निमतान तांणी नॅशनल रजिस्टर ऑफ सिटिझन्स तयार केला आणि तातूंत कोणाचें नांव आसात तुमी पळयात, ताजे फाटलो एजेंडा समजून घेयात, ताजे फाटलो विचार आसा तो समाज घातकी। इट इज एंटी कॉन्स्टिट्यूशन अशें आसतनाय बी आज आसाम गव्हर्नमेंट आपलो एजेंडा पुश करूंक सोदता। जांकां तांकां जे लोक नाकात तांकां आसामांतल्यान भायर धांवडावपाक सोदतात। ह्या मोनोकल्चरलिझमा आड हांव उलयल्लो तें आज फळादीक जाता। इश्टानो, हांव गोंयचे वतीन उलयतां, खंय वता तेन्ना एक गोंयकार म्हणून उलयतां, म्हणजे गोंयकारपण म्हाका थंड बसपाक दिना म्हणून उलयतां खंय वता तेन्ना।